या सिरियल नाही काढायचं, सिरियल नाही काढायचं. सिद्धांत गेला, सिद्धांत या ओके They have started collecting blood samples twice in a day. But iStat will come. That's the latest machine. I already got. I'm doing it in our set. So Madgaon also will come and visit and sit here for some time. Yeah, I'll be there. Here, I already got it. Tane blood gain promise kept twice in a day. Blood samples are collected there and they are sent to You should do it there and there. You will report there and there. Okay, sir. A person should not come back again. Okay, sir. हाँ सर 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 अरे तो नीलेश हाँ बोलायला सर मिलाग्री नाग गोम्स, सुनीता पराडकर, कामिल बारेटो, राजू नाईक, सदानंद नाईक आणि तुम्ही सगळ्या भावानी बहिणीनो. Development, Forest, TCP and Women and Child Development, Shri Vishwajit Rane sir. Thank you so much sir. I now request Shri Madhu. नेतृत्वाचे लिडरशिप सगळे आम्ही पुढे व्हरतले इतलेच सांगून म्हाका संधी गावली हांगा येवपाक. आनी बाब ब्रिजेश आनी आमची रुपा मॅडम ते भरपूर काम करता एक एक करून. तिका ती ऑलरेडी म्हणपाक लागल्या खंय आनी एका आतां तिका हांवें सांगू ना प्रोग्राम एका दिसांनी सगळें इनॉग्रेशन जावपाक जाय. आतां एका दिसा ती आतां म्हणटली आतां खंयच्या दिसा कितें करपाचो आमकां करपाक जाय, लोकांक अर्पण करपाक जाय आनी ब्रिजेशांनी ती करून घेतले. इतलेंच सांगून मडगांवच्या लोकांक शुभेच्छा अँड ऑल द बेस्ट. तुमकां देव बरें करूं. बाब दिगंबर कामत सामको फाटी लागला की साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे आपल्या इलेक्शनाचे पयलीं ते पूर्णपणे ह्या तरेचे सक्रिय हॉस्पिटल जावंक जाय. काल कॅबिनेटान बी तांणी विशय मुख्यमंत्री कडेन काडलेलो आसा, हांवें बी मुख्यमंत्री कडेन काडलेले आसा की जो पर्यंत आमी ते हॉस्पिटल ऑन पार विथ गोवा मेडिकल कॉलेज आमी करूं शकना तो पर्यंत आमी म्हणूं शकना की आमी मडगांवच्या लोकांक आमी तिका बरें केल्लें आसा. हे हॉस्पिटल हे आयज ब्रेन चायल्ड म्हणटा ते फक्त दिगंबर कामत जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना आमी ते हॉस्पिटल सुरवात केल्ली. खूब वेळ लागलो तो हॉस्पिटल चालू करपाक. हांव तेन्ना हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो. ते लँड एक्विजिशन पासून ते किर्लोस्कर कन्सल्टंटाक अपॉयंट करून तेन्नाच्यान तें काम चालू जाल्लें. म्हणजे श्रेय दिगंबर कामताकूच वचूंक जाय की हॉस्पिटल ते उबें जाल्लें आसा. आनी आमचें हें हॉस्पिटल जे मडगांवच्या लोकांक न्हू हे साश्टीच्या लोकांक आनी ह्या पूर्ण परिसराच्या लोकांक काणकोणच्या पदापासून हांगा पर्यंत आयज लोकांनी फुडें वचपाची गरज पडची ना. आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत कडेन आमी उलयल्ले आसा, ते सहकार्य करतले. आनी त्याच बरोबर जे आयज साश्टीच्या लोकांचे काणकोणचो लोक काणकोणचो भाव भयण जेन्ना तांकां स्ट्रोक येता इतर कांय गोश्टी जाता तांकां पणजे पर्यंत व्हरप म्हणजे सामको एक नायटमेअर सारके परिस्थिती आसा आयज. म्हणूनच आयज ह्यो सगळ्यो गोश्टी लक्ष आमी घातलेले आसा. कालूच विशय जालो म्हणून हांवें तुमकां विशय सांगता की ते फाटी लागल्या. आनी आमी काल चर्चा केली की न्यूरोलॉजी, न्यूरोसर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स एंड एक्सिडेंट खातीर एमर्जन्सी डिपार्टमेंट जे आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी तयार केल्ले आसा त्या दर्जेची फेसिलिटी हांगा उपलब्ध करपाची गरज आसा. आनी म्हाका खात्री आहा तुमी म्हणटले की 14 म्हयने उरल्या फुडले विधानसभेच्या इलेक्शनाक, पूण म्हाका खात्री आहा की आमी हे सगळ्या गोश्टी योग्य तरेन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करतले. आमी जेन्ना प्रधानमंत्री देशाचे आमचे सांगता की मोदीजी म्हणटा की आउटरीच आसूंक जाय, तुमी जे कार्य करता ते लोकांचे घरोघरी आनी प्रजेचे दारार पावपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय.
आणि प्रेस भाव म्हणटले की हो मंत्री सदां येता आनी सांगता की आपण पूर्ण करतलो रुपा बी पडटा की आपण सगळे प्रपोजल फायल करून आमी धाडलेले आसा. आमी 5-6 प्रपोजलां धाडल्या, 5-6 कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजलां धाडल्या आनी आमी विनंती मुख्यमंत्री केल्ले आसा की मुख्यमंत्री की तुम्हीच GSIDCच्या माध्यमांतल्यान जे प्रकल्प तेन्ना मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना आमचे एक फॉर्मॅट आशिल्लो की आमी GSIDC जर प्रोजेक्ट बांदता की टर्नकी प्रोजेक्ट बांदून आमकां दिवप, मागीर आमी तेजो रिसोर्स पर्सनल बी योग्य तरेन आमी ते फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसपाक जाय. आयज ह्या हॉस्पिटलान जे कितें कमी आहा म्हाका खात्री आहा की फास्ट ट्रॅकार ते वयतले आनी आमी जेन्ना तुमकां सांगता की 2027च्या इलेक्शना पयलीं आमी पूर्णपणे ते एकदम ह्या तरेचे हॉस्पिटल चलोवन फुल्ली फंक्शनल आमी करतले म्हणजे कितें तरी आमच्या मनान आसतलें. पयलीं फावट आमी सदां आमी एक पीस बील आमी धाडटले. रुपाक खबर आहा, डॉक्टर रुपाक खबर आहा की आमी 5-6 प्रपोजल कॉम्प्रिहेन्सीव केल्ले आसा जे खंय तुळेच्या हॉस्पिटलान कितें जाय. आयज पर्यंत तुळेचे हॉस्पिटल आमी घेतले ना ताब्यान, कारण आमकां ते पूर्ण टर्नकी करून आमी विनंती केल्ली आसा मुख्यमंत्री टर्नकी करून आमकां दियात. सांग्याचे हॉस्पिटल टर्नकी करून आमकां दियात. कुडचोरेचे हॉस्पिटल बाब निलेश काब्रालाचे जे कितें रिक्वायरमेंट आहा ते पूर्ण करून आमकां दियात. आयज ते इनॉग्रेशन जालें तरी बी कांय गोश्टी थंय करपाक जाय. एक तुमी लक्षात घेवंक जाय की प्रत्येक कडेन आतांच हांवें सांगलें हांगा डॉक्टर जे बसतली ह्या आठवड्यान नाल्यार सोमार पर्यंत आमी सगळे कडेन आमी मडगांव आनी सत्तरी आमी पायलट प्रोजेक्ट आमी घेवपाचें केल्लें आसा की आमचे प्रत्येक अर्बन आरोग्य मंदिर जे आमी तयार करतात म्हणजे तुमचे परिसरांतले जे लोक आहा तांकां आनी हॉस्पिटला कडेन 2 दीस डॉक्टर येतलो तशें ना. ते आयस्टॅट मशीन हांगा आमी उपलब्ध करून दितलें आनी ती आयस्टॅट मशिनाच्या माध्यमांतल्यान तांकां 3-4 मिनटां भितर तांकां क्रेडीट कार्डाचो कसो स्ट्रीप भायर येता तशें तांकां बेसीक तेंचे टेस्ट ते हांगाचे हांगा आमी उपलब्ध करतले. फाटीं हांव सांगून गेल्लो पण मशीन आतां येवपाचे मार्गार आहा. ते मशीन आमी योग्य तरेन आमी ह्या सगळे हे 17 जे आमचे वेलनेस सेंटर्स जे आसा आरोग्य मंदिर जे आसा आनी तुमकां बेश्टे मुद्दम सांगता सांगे तयार जाले उद्घाटना खातीर उरला. कुंकोलीम, पेडणे, बिचोली, काणकोण, कुडचोरे, मार्मुगा 2, पोंडा, मडगांव 2, म्हापसा 2 आनी मडगांव परत आनी एक फातोर्डा, सांखळी आनी वाळपय हे काही इनॉग्रेट जाल्ले आसा, काही इनॉग्रेट जावपाक म्हणून हांवें BMAक सांगलेलें आसा. आनी डायरेक्टर हेल्थ फुडले खंयचो 1 दीस नाल्यार 2 दीस धऱ्यात सकाळच्यान सांजचे पर्यंत आमी वचून ह्यो सगळी सेवा लोकांक अर्पण करपाची गरज आहा. हे सगळे गोष्टी आमी करतना आयज आमकां मार्गदर्शन करपाक श्री दिगंबर कामत आमचे बरोबर आसा आनी तेंचो अनुभव आनी प्रत्येक गोष्टी लोकां खातीर करपाक म्हणून आमी फुडें सरल्या. हांव परत एकदां तुमकां सांगता कांय तुमी म्हाजे पळयतात सोशल मिडियाचेर हांव केन्ना केन्ना उलयता केन्ना कांय गोश्टी उलोवपाक गेल्यार तेन्ना आमकां बी त्रास जाता. कॅन्सराचे दुयेंसचे उलयल्यार म्हाका मातशें इमोशनल अशें जाता कित्याक कॅन्सराचे दुयेंस ह्या तरेचे आहा की मनशाचे पूर्ण परिवार ते अक्षरशः ते काबार उडयतात. पयर हांव हांगा दावोर्ली कोणाच्या घरा गेल्लो आनी एडवीन म्हणून तेजे रुपा आशिल्ली म्हाजे बरोबर. आयज हांव परत येतलो तेजे घरा कडेन ताका हांवें शब्द दिल्लो की ताका आमी ऑटोमेटेड व्हीलचेअर आमी दितले. 4 लोकांक आमी ठरयल्लें आसा की ऑटोमेटेड व्हीलचेअर दिवपाक आनी ते ऑटोमेटेड दिवपाक ताका जाय आशिल्लें कित्याक ताका मोबिलिटी तेजी वाडोवपाक आनी तांणी सांगलेलें हांवें सांगलें कितें हांव करूं शकता. तेणी सांगलें आमकां ऑटोमेटेड व्हीलचेअर जाय ते हाडून दवरल्या. हांव रुपाक घेवन आमी मागीर ते वचून ताका घरा कडेन दितले. आयज आमकां ह्या तरेचे परिवाराक वेगळे तरेन सक्रीय आनी ह्या तरेचे आमकां तांकां बॅकअप करपाक जाय म्हणजे ते आपल्या पांयार उबे रावूं शकता. आयज प्रत्येक कावन्सिलराची बी जबाबदारी की आपल्या वॉर्डान कोणाक कितें त्रास जाता. आयज मिस्टर दिगंबर कामत म्हाका ते पळयता ते सदां म्हणटा की विश्वजीत राणे हो बदललेलो मनीस आहा म्हणून पयलीं सारको ना म्हणून. हांवें मुद्दम ते केन्नाय म्हणटलें आनी खरी गोश्ट आयज समजून घेवपाची गरज आहा सामान्य मनशाच्या जिवनान कितें चलता. सरकार कित्या खातीर आमकां जाय? सरकार जाय लोकांची सेवा योग्य तरेन करपाक. सामान्य मनीस सफाई कर्मचारी आसूं आयज नर्स आसूं कोणी आसूं ह्या लोकांच्या जिवनात कितें कितें घडटा ते समजून घेवन त्या तरेचे आमकां सरकारान वेगळे तरेचे कितें म्हणटा शब्द कळना गेला फॅसिलिटेट करपाची गरज आहा. केन्ना भाशण फास्ट करपाक गेल्यार तेन्ना शब्दच हानी खंय वयता. आयज आमकां वेगळे तरेन तेंच्या जिवनान वेगळे तरेचें परिवर्तन करपाक म्हणून आमी फुडें सरले. एक तुमी लक्षात घेवंक जाय भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आयज गोंय राज्यान आयज सक्रीय देशान आयज आमचे मोदीची सरकार चलयता. गोंय राज्यान आमचे भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आहा आनी ह्या सरकारान अनुभवी अशें नेतृत्व आहा. हांव सदां म्हणटा खंय गेल्यार बाब दिगंबर कामत म्हाजे फुड्यान आसले म्हणून हांव म्हणना. हांव म्हाज्या मतदारसंघान बी हांव सदां म्हणटा की म्हाका जेन्ना तेणी ज्या तरेचें तेणी सहकार्य केलें आयज त्या आदाराचेर बी आमी 2 इलेक्शनां काडून आमी फुडें सरले कित्याक त्या तरेन आमी काम करूं शकले. आयज हाजी म्हाजे कडेन जेन्ना संदी आहा हे सगळे गोश्टी आयज कोण तरी टावन प्लॅनिंगाचेर उलयतात
आयज सामान्य गरीब मनशान ह्या घराक जर फाल्यां एक फ्लोर वाडोवपाक जाय तर कोण बंधन हाडूं शकता? गरीबाक पयलीं आदार दिया म्हणून डिपार्टमेंटाक काही सांगलेलें आसा, ताका बांदून दी, तेंचे फायली दवरूं नाकात, म्हाजे कडेन बी धन धाडल्यार तुजे कडेन पावर घे आनी ते क्लियर कर. पीडीएक बी तेच सांगलेलें आसा आनी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान तेच सांगलेलें आसा. कोणाक एक्स्ट्रा एफआयआर जाय, एफआयआर फक्त बिल्डिंगो बांदपाक न्हू, पण असले ल्हान घरांक बी तांकां जर वयर काडपाक जाय. आमी सदां म्हणटा आमी रेग्युलरायज करता स्ट्रक्चर्स. आमी रेग्युलरायज जेन्ना आमी करता आमी म्हणटा की व्हडल्या मनशाचे प्रोजेक्ट न करता सामान्य मनशाचे जिवनान कशें परिवर्तन आमी हाडूंक शकता, ह्या तरेन कायदो बी त्या तरेन आमी ट्वीक करपाची गरज आसा. आयज हांव जें कितें उलयता केन्ना केन्ना लोकांक बरें दिसता, केन्ना केन्ना लोकांक म्हाका दिसता की हांव सदां कितें उलयल्यार लोकांक वेगळेंच कितें मनान आसता. पूण गरीब मनशाक मिडल क्लास, लोअर मिडल क्लास हेंचे खातीर कायदे बी आहा. हे कायद्याचो उपयोग आमी करून घेवंक जाय की लोकांच्या जिवनान कितें बरें जावचें. हे आरोग्य मंत्री जे प्रधानमंत्री आनी ML खट्टरजी आयज प्रधानमंत्रीचे एक विचारधारा की सामान्य जनतेक तुमी तेंचे घरोघरी प्रजेचे दारार आमी सेवा व्हरपाक जाय. वचपाचो उद्देश एकूच आशिल्लो की स्टेट केअर्स म्हणून आमचो जो प्रोग्राम जो आसा तो प्रोग्राम घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. स्टेट केअर्स म्हणजे म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर काय शिरोडकराच्या वॉर्डान समजा एक वॉर्ड असले, पेशंट एक 5 स्ट्रोकाचे पेशंट असल्यार तर ती गाडी जशी 108 गाडी जे आमी दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना हांव हेल्थ मिनिस्टर आसतना तेन्ना 108 आमी 24 वरां भितर कॅबिनेटीन हाडून फायनान्शियल सँक्शन घेवन आमी चालू केली. म्हणून लक्षान लोकांचे गोंयचे लोकांक आसपाक जाय. आयज तीच सेवा चालू आहा. हांवें फक्त प्रपोजल व्हेलें. मागीर गोवा मेडिकल कॉलेजाची जुनी बिल्डींग आशिल्ली तेन्ना आदेश आशिल्लो बिल्डींग मोडूड्यात म्हणून आमी मोडूंक ना. आयज पर्यंत त्याच बिल्डिंगेन चलयता आनी आमी नवीन बिल्डींग आमी बांदतले. पूण आयज तेन्ना 108 ची चालू जावपाचे पयलीं तुमी मुद्दम सगळे प्रेस आनी सगळे जे तुमी हांगा आसात केन्ना तुमी विचार केला की 108चे पयलीं कितें परिस्थिती आसली? आयज 108 20 मिनटां लेट जाल्यार पेपरान व्हडलो छापून हाडटा. पूण 108 जेन्ना नाशिल्ली तेन्ना शेजारी कडेन गाडी आहा, काय गरीब मनीस जर कोतीगांवचो असल्यार काय आगोंदा असल्यार आपल्या कडेन पयशे आहा ते गाडी, काय गरोदर महिला, प्रेग्नंट महिला बायकार जे वयताले प्रेग्नन्सी डिलिव्हरी करपाक, हे आमी कशें विसरता? रस्त्यार खड्डे असल्यार आमकां दिसता, पूण खड्डे पुरल्या नंतर कोणूच तेजेर विशय काडिना. आमकां वेगळे तरेन विचार करपाक जाय. हे स्टेट केस म्हणून तशीच गाडी आसतली, तेजे फिजिओथेरपिस्ट पासून सगळे फेसिलिटीज ते आसतले. घरोघरी वचून मॅप पॉप्युलेशन करून आमकां लोकां कडेन आमकां सेवा पावोवपाची गरज आहा. हांव आनी एक सांगूंक सोदतां, आयज म्हाजे वडील गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री सगळ्यात चडांत चड काळ जाला. म्हाजी आई बी आहा कॅन्सरा, केन्ना एक दीस अशें आसता ते एक दीस अशें आसता. पूण तुमी एक लक्षात घ्या, आयज हांव आरोग्य मंत्री आहा. आयज म्हाका कॅपॅसिटी आहा की म्हाज्या आई वडिलांक जे कितें जाय हांव करूं शकता. तुमी केन्ना विचार केला की बाकीच्या मनशाच्या जिवनांत कितें करतले ते? कोण सांबाळटलो तांकां? आयज म्हाका हांव वचून बसता ते 2-2 दीस, तुमी खरें दिसचें ना तुमकां, 2-2 दीस हांव बेश्टें वचून बसता. केन्ना ते उलयता, केन्ना उलयना, केन्ना उलोवचें अशें दिसता. तेंचे दिगंबर कामत कडेन वेगळेच संबंद आशिल्लो. पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की जेन्ना म्हाका त्रास जाता तेन्ना सामान्य मनशाच्या जिवनान ताका कशें त्रास जावचे ना हो केन्ना प्रश्न तुमी स्वताक विचारला? आयज घरान तुमी नर्स हाडून दवरूं शकता, आयज तुमी डॉक्टर हाडून दवरूं शकता. आयज हे सरकारान इंटरव्हीन करपाची गरज आहा. म्हणून स्टेट केअर्सच्या माध्यमांतल्यान फुडले 2027 इलेक्शन पर्यंत फूल फ्लेज एक प्रोग्राम चलतलो. हांवें ह्या देशाचे प्रधानमंत्रीक बी हांवें म्हाज्या माध्यमांतल्यान सांगपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. आमच्या देशाचे गृहमंत्री पर्यंत बी हांवें हें पावयल्लें आसा. ह्या तरेन आमकां विचार करून आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आमकां बरें कितें तरी समाजा खातीर करपाक जाय. समाज, आमी सामाजीक न्याय म्हणून शब्द खूब वापरता. सामाजीक न्याय म्हणून आमी बेश्टे शब्द वापरले म्हणून जावचें ना. सामाजीक न्याय करपाक जाय जाल्यार कोणी तरी कश्ट करपाक जाय आनी त्या तरेचें परिवर्तन लोकांचें जीवन हाडपाक जाय. हे आरोग्य मंत्री एक एग्जाम्पल आहा. आयज ह्या परिसरान योग्य तरेन आमी फेसिलिटीज आमी दितले आनी त्याच बरोबर एमर्जन्सी खातीर केन्ना केन्ना तुमकां खबर आहा की आमचे जे डॉक्टर जे इलेक्शन म्हणून आमी स्टेमी प्रोग्राम आमी चलयता. आयज हे स्टेमी प्रोग्राम आयज देशान नंबर 1 राज्य आमचें आसा. आयज हे स्टेमी प्रोग्राम सादारणचो आमचो मेडिकल ऑफिसर दिता आनी हे उदाहरण जावना देशान. खंय अमेरिकेक चला आनी खंयी चला आयज MD मेडिसीन लागता, पूण हांगा गोंयान आमचे मेडिकल ऑफिसर्स ट्रेन्ड आहा. ते इलेक्शन म्हणून ते मेडिसीन तांकां इंजेक्शन दिता, म्हणजे तेजे सायड इफेक्ट्स ते कितें स्टेबलायज पेशंटाक करून ताका मागीर हार्टाच्या ट्रिटमेंटा खातीर थंय व्हरता. आयज आमी सगळे गोश्टी फ्री आमी दिता लोकांक. गोंय राज्य एकूच राज्य आहा जे खंय 450 कोटीचे आमी मेडिसीन आमी फ्री दिता आनी खंयच्याच राज्यांत तुमकां गावचें ना. आयज प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान 450 कोटीचे आयज नवे कॅन्सराचे हॉस्पिटल उबे जाता.
हांवें पयर मुख्यमंत्रीक सांगलें की टाटा मेमोरियल बरें आमी ऑटोनॉमस बॉडी आमी थंय तयार करपाक जाय, म्हणजे ते आमी जे मेडिसीन आमकां जे व्हडल्या प्रमाणात व्हडले संख्येन म्हणजे व्हडले चड रेटीन आमकां गावता, आपल्या परचेस ऑर्डराचेर ते बल्क परचेस करता, म्हणजे आमकां इतले सवाय आमी मेडिसीन आमी घेतले. पयर हांव रशियाचे मिनिस्टर कडेन उलयतालो, ब्रिक्सचे मिनिस्टर कडेन उलयतालो, आनी तुमी खरें दिसचें ना की तांकां हांव सांगतालो कॉन्फिडेन्शियलिटी प्रायसींग म्हणून आमी नवे कन्सेप्ट हाडला. त्या आदाराचेर आमकां सवाय आमकां मेडिसीन एकदम 1 लाख असल्यार आमकां 25-30 हजार पर्यंत ते मेडिसीन आमकां गावतले, म्हणजे आमी सामान्य मनशाक आमी योग्य तरेचे मेडिसीन त्या पेशंटा कडेन आमी दिवपाचो आमकां सरकाराचो एक वेगळे तरेचें एक काम आसतलें. म्हणजे विचार करा की गोंया राज्यान आमी जे मॉडल कोणी टिका करूं, हांव लास्टाक मनीस, आमचे डॉक्टर आपल्याक जाता तशे ते प्रयत्न करता, पण हांवें गोंया राज्याचे आमी मॉडल जेन्ना आमी आनी तेन्ना प्रेसिडेंट ऑफ रशिया श्री पुटीन यांनी आमकां सगळ्यांक गूड विशीस दिले जे कोण पार्टिसिपेट जाल्ले, आनी ब्रिक्साचे मिनिस्टर्स ऑफ हेल्थ आनी जे हेल्थ सांबाळटा तेंचे कडेन आमी जेन्ना उलयता तेन्ना विचार करा खंय तरी कितें तरी बरें करता न्ही सरकार, म्हणून हे सगळे गोष्टी चर्चेक हाडटा आनी एक वेगळे तरेन आमकां लोकां मदीं वचपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आहा की म्हाजे नेते, हांव सदां म्हाका नेते म्हणटा, कित्याक हांव तेंच्या फुड्यानूच वयर सरला. ते म्हाजे वडील बरोबर इतले वर्सां त्यांनी राजकारण आणि वेगळे त्यांची दिशा आशिल्ली, त्या दिशेन ते वयर सरले. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री झाले, ते जेन्ना मुख्यमंत्री झाले चडान चड काम म्हाज्या मतदारसंघात दिगंबर कामत मुख्यमंत्री असताना आयज 70चो विकास म्हणटा तेंच्या माध्यमांतल्यान एकान एक प्रकल्प म्हाका सँक्शन करून तेन्ना दिले. आयज म्हाजी जबाबदारी आसा की तेंचे कितें मनान जे आसा हांवें तें करपाक जाय. एक जबाबदारीनी जेन्ना आमी भाशण करता खंयचे लोकां मदीं, तें भाशण योग्य तरेन मिडियाचे भाव हांगा बसल्यात ते धरतलेच जर आमी तें करूंक ना. म्हणून तुम्ही रेकॉर्ड एक करून दवरा माझे भाशण, हांव एक करून बाब दिगंबर कामताक योग्य तरेन सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमी पूर्णपणे कमिशन करतले. आयज डायरेक्टर म्हणटाली काय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे HLL कंपनी जे आहा त्या माध्यमांतल्यान आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो आमी उपयोग आमी करतले. आयज साखळी, वाळपय, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी काणकोण ह्या परिसरांतल्यान आमी हे सगळे AIचो वापर गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो एक प्रोग्राम आहा पायलट बेसिसचेर, आणि हे उपयोग आमी करतले. म्हणजे तुमचे रिपोर्ट इंटरप्रिटेशन नॉट ओन्ली बाय डॉक्टर बट ऑल्सो युटिलायझेशन ऑफ AI इन इंटरप्रिटेशन, जे आमी लंग कॅन्सरा खातीर आमी ऑलरेडी AIचो वापर करतात, त्या तरेन एक नवी दिशा घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय. चड वेळ न घेता हांव आयज मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की आयज जे कितें बरें जावपाचें आहा हे ह्या नेतृत्व दिगंबर कामताचें नेतृत्व सगळें जें जातलें. गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सहकार्य करता प्रत्येक गोश्टीक, पण त्याच बरोबर त्या तरेचें एक धडधडाडीचें नेतृत्व. आनी हांव सदां म्हणटा आयज मनीस वयान तुमी पळोवं नाका, अनुभव पळोवपाक जाय. आनी अनुभव पळयल्यार म्हाका दिसता की दिगंबर कामतान इतल्या वर्सां काडली राजकारणांत, आमकां बी मार्गदर्शन टायम टू टायम करता. आनी म्हाका दिसता की मडगांवान वेगळे तरेन हे स्टेट केअर्सचें इम्प्लिमेंटेशन, हांव म्हाजो मतदारसंघ धरूनच आसता. म्हाजो मतदारसंघात तुमी पळयल्यार 2-2 दिसांना म्हाज्या मतदारसंघा कडेन धांवता परत, कारण लोकांक दिसता आमदार आसल्यार आयज तो आमदार लोकां मदीं आसपाक जाय. आयज विधानसभेन वचून भाशण दिलें मागीर 3 म्हयने न्हिदले म्हणून जावचें ना. आयज आमकां वेगळे तरेन लोकां मदीं रावपाची गरज आहा. लोकांचे ल्हान गोश्ट समजून घेवन ताका सोल्युशन काडपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की हांव जेन्ना भोंवला दिगंबर कामत बरोबर तेंच्या प्रचाराक, हांवें पळयला तो घरोघरी भोंवता. हांवें केन्ना पळोवंक ना अशें, हांव तसो भोंवना घरोघरी. हांव आमचे ल्हान आमच्या खेडेगांवांत एक टायम आशिल्लो जेन्ना हांव भोंवतालो, पण ते एक घर न सोडटा ते प्रचार करता. म्हणजे प्रत्येकाक नांवांनी वळखपी मनीस दिगंबर कामत. लोकांक खूब आशा जाता आयज इलेक्शन येता म्हणून आशेक खूब रावल्या, पूण तशें तुमी दिशाभूल जावं नाका, तशें कांयच जावपाचें ना. सरकार हे आमचेंच सरकार येतलें आनी हे सरकार देश एक लक्षांत सदां दवरा. दिल्ली राज्य कोण चलयता तोच गोंया राज्यान तो सरकार घडयता, हे इतिहास आहा गोंया राज्यान. आनी म्हणून आमी वेगळे तरेन हात वयर केले काय पांय मारले म्हणून जायना, हात वयर अशें केले म्हणून सरकार घडचें ना. हात सरकार घडोवपाक जाय. आमचे सारके लोक हांगा बसल्या, आमी सरकार आमी घडयतले. मुख्यमंत्री आसा, दिगंबर कामत आसा, हांव आसा, जायते लोक आसा जेजो प्रभाव वेगवेगळ्या मतदारसंघाचेर आसा. आमी आमचो मतदारसंघ योग्य तरेन लोकांची जाय मनस्थितीन जे कितें मनान जें आसा ते पूर्ण करून आमी सरकार आमी घडयतले. स्टेबिलिटी ऑफ थॉट आनी वेगळे तरेचे स्टेबिलिटी ऑफ पॉलिटिकल डिस्कोर्स आमी जे म्हणटा ते विचारधारा एक आसपाक जाय, विचार सारके आसपाक जाय. सत्ता खातीर सगळ्या लोकांनी हात एकमेकाचे धरले म्हणून सरकार जावचें ना. इलेक्शन येता ते वेगवेगळे दिशेन धांवतले आनी उरतलो दिगंबर कामत आनी विश्वजीत राणे, मागीर बाकी आनी कोण दिसचें ना तुमकां. ह्याच तरेचे गोश्टीन आमकां फुडें वचूंक जाय. चड सिरियसली घेवं नाका ह्या लोकांक.
यांच्याकडे कांयच जावपाचें ना. फाल्यां आमी मंत्रीपद कोणाक एकट्याक दिले 10 मारून हांगा येतले मंत्री जावपाक. ह्या तरेचे लोक बी विरोधी पक्षान बसल्या, हे तुमी लक्षात घेवंक जाय. विरोधी पक्षाचे लोक खंय वयता, कोणाक मेळटा, हेजेर बी लक्ष दवरात. लोकांनी लक्ष दवरपाक जाय. आनी आयज तुमी एक लक्षात घ्या, अशें एक इंग्लिशींतल्यान म्हणा, आरोग्य बरें असलें जाल्यार सगळें बरें. आनी आरोग्य खातें हे आमचे माननीय मंत्री श्री विश्वजीत राणे हाजे कडेन आसा. एक अत्यंत बरी स्कीम प्रायम मिनिस्टराची, अर्बन आरोग्य मंदिर आज मालबाटात या परिसरात चालू जाता. त्याचे उक्तावण आमचे आरोग्य मंत्री बा विश्वजीत राणे हाज्या हातांतल्यान आतां जाल्लें आसा. ताजे बरोबर हजर आसा आमचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर, उपनगराध्यक्षा बबिता नायक, आमचो डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन बा ब्रिजेश मनेरेकार, आमचे डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस रुपा नायक, आमचो चीफ ऑफिसर बा मधू नार्वेकार, आमचो बा डायरेक्टर ऑफ हांगाचो अर्बन हेल्थ सेंटराचो बा बाप्टिस्ट, ह्या वार्डाचो कावन्सिलर बाब सिद्धांत गडेकार, आमी त्या कार्यक्रमाक हजर आशिल्ले सगळे कावन्सिलर दिपाली, मिलाग्रीन, सुनीता, कामील, सदानंद, आमचो महेश आमोणकार आनी कोण रे आनी राजू, बाकीचे सगळे हेल्थ डिपार्टमेंटाचे डॉक्टर्स आनी मालबाडांतले मोठ्या संख्येन हजर आशिल्ली महिला आनी भावांनो आनी भयणीनो. हांवें तुमकां पयलींच सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक स्वप्न घेवन मुखार वता. विकसीत भारत हें ताचें स्वप्न आसा. भारत विकसीत जातलो जाल्यार गोवा विकसीत जावपाक जाय. आनी भारत विकसीत जातलो जाल्यार आमी म्हणटात की 2 सेक्टर आसात ह्या देशांत, जे सेक्टर सामान्य मनशाच्या काळजाक टच जाता. एक एज्युकेशन, शिक्षणांतल्यान क्रांती जावपाक शकता. आनी दुसरो म्हणजे एज्युकेशन कॅन मेक थिंग्स impossible possible, and to make impossible possible you require good health. म्हणजे health is also plays important role. बारीक मनशाच्या आरोग्याची काळजी घेवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो गरिबांक अत्यंत चड महत्व दिता. आमी पळयलें 80 कोटी लोकांक तो फ्री रेशन दिता. त्याच बरोबर गांवांनी वेगळ्या एरियांनी अशी आरोग्य मंदिरां स्थापन करता, जातूंतल्यान बारीक प्रॉब्लेम कितें आरोग्याचें जालें जाल्यार थंय वचून आधार घेवपा जाता. म्हाका आनंद जाता की विश्वजीत राणेन पयलें आमचें आरोग्य मंदिर मोती दोंगराचेर चालू केलें. थंय ताणें उतर दिलें की ब्लड सॅम्पल्स आपूण थंय घेवपाचें चालू करतलो म्हणून. आनी म्हाका आनंद जाता ताणें दिल्लें उतर ताचे हेल्थ डिपार्टमेंटान पाळ्ळें आनी आठवड्यांतल्यान 2 दीस ब्लडाची सॅम्पल्स ती मोतीर तांचे दोतोर वचून थंय घेता. तांकां खंय वचपाची गरज पडना, थंय तांकां रिपोर्ट हाडून थंयच दिता. हांगाय रोखडीच तीच फॅसिलिटी तो करतलो. पूण ताजे आनी कितें प्लॅन आसा ते तो आपल्या भाशणांत सांगतलो. विश्वजीत राणो हांव जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना तो आरोग्य मंत्री आशिल्लो. आमी जे कितें नवें त्या काळांत सुरवात केलें त्यो सगळ्यो कल्पना विश्वजीत राण्यान म्हजे मुखार हाडिल्ल्यो. तातूंत भितर 108 एम्बुलन्स, तातूंत भितर न्यू बेबी स्क्रिनींग, ताचे भितर नवे वेगळे तरेचे प्रोजेक्ट्स. आमी हेल्थ एट द डोर स्टेप ऑफ द कॉमन मॅन अशी स्कीम तेन्ना लॉन्च केल्ली. म्हाका याद जाता 2 डेंटल व्हॅन्स हाडिल्ल्यो. स्कुलांनी वचून भुरग्यांचे दांत तपासताले. 2 लॅब्स हाडिल्ल्यो, पॅथॉलॉजीच्यो बसीस ज्यो गांवांनी वचून लोकांचे ब्लड सॅम्पल सगळे टेस्ट करताले. म्हणजे अशें ताणें वेगळे स्किमी तेन्ना लॉन्च केल्ले. आनी आज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे मडगांवां उबें रावलां तेंय तो हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो त्याच कारकिर्दीत हांव मुख्यमंत्री आसतना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल प्लॅन केलें. हालीं लोकांच्यो खूब मागण्यो येता की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत वेगळे डिपार्टमेंट स्टार्ट करपाक जाय आनी म्हाकाय गरज आसा की ते डिपार्टमेंट चालू जावचे. काल आमची कॅबिनेट मिटींग जाल्ली. त्या मिटिंगे भितर विश्वजीत राण्यान
मुख्यमंत्र्याकडे मागला आणि आम्ही सगळे आमदारांनी संस्थाच्या मागला की एक न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलला आसपास जाय, कारण ऍक्सिडेंट जाऊन आला जाल्यार पहिली गरज असते न्यूरोलॉजी. एक कार्डिओ, एक ऑर्थोपेडिक असे थोडे डिपार्टमेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक स्टार्ट केले, थोडे स्टाफ डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांक वाडयले जाल्यार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हे अख्ख्या गोंयांतले एक बरें हॉस्पिटल जातले आणि मेडिकल कॉलेजीचेर जो पेज हे पडटा प्रमाणा भायर डिमांड येता तो मेडिकल कॉलेजीचो जे प्रेशर आसा ते कमी जाता. जाल्यार we will take this issue jointly with the Chief Minister and we will see that these problems are resolved within period of 1 month. इतले हांवें विश्वजिताक सांगला, ताणें फुल्ली एग्री दिला. इनफॅक्ट ताणें रिक्वायरमेंट ऑफ स्टाफ वो ताणें ऑलरेडी प्रिपेर केल्लो आसा, कितें कितें जाय, कित्याक कितें गरज आसा ती काल आमी कॅबिनेटीन डिस्कसूय केला आनी म्हाका खात्री आसा की थोड्या दिसा भितर ताजेर निर्णय जातलो. लोकांक एक बरी खबर थोड्या दिसा भितर आयकुपाक मेळटली. ह्या अर्बन आरोग्य मंदिराचो आधार हो सगळ्या मालबाटातल्या लोकांक जातलो. हांव मालबाटातले खूब लोक महिला हांगा आयल्यो आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचें स्वप्न साकार करपा खातीर हो एक बरो प्रयत्न आसा. तुमी सगळ्यांनी ताचो फायदो घेवचो. हांवें ऑलरेडी पुलिसांक सांगलां, हांगा कोण बेबदे बिबदे भरतात, भोंवतात, न्हिदतात, तांकां सगळ्यांक एक्शन घेया. हांगा स्क्रॅपवालो आसा तोय सगळे रस्त्यार कित्या कितें उडयता, हांगा मातशें एक्शन घे म्हणून पुलिसांक आनी म्युनिसिपालिटीक सांगलां. हो रोड खंयच्याय परिस्थितीत क्लियर उरपाक जाय. ह्या रस्त्याचेर आमी घाण करपाक दिवपाचें ना. आनी हे आरोग्य मंदिराचो फायदो हो बायलांनी बारीक मनशांनी ह्या वाड्यावेल्या सगळ्यांक बऱ्या पडटलें. तुमकां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत वचपाची गरज ना. ब्लड प्रेशर, कितें डायबिटीज हें कितें हांगा चॅक केल्लें वतलें आनी हांगा तुमकां मेडिसिन्सूय फुकट मेळटली. जी मेडिसीन जाय, रिक्वायरमेंट आहा तो म्युनिसिपालिटीक ऑलरेडी कळयला. सद्या तांणी थोडी हाडून दिल्या. उरिल्ली मेडिसिन्स हांगा येतली. मेडिसिन्साचो सप्लाय हांगा जातलो आनी तातूंतल्यान तुमकां एक बरी हें मेळटली आरोग्याच्या बाबतींत. हेल्थ एट द डोर स्टेप ऑफ द पीपल ही जी संकल्पना आसा ती खऱ्या अर्थान साकार जाली. आमचे पळयतात मोतीर अत्यंत बरें चलता हें आरोग्य मंदिर. 60-70 पेशंट सुद्दां एका दिसाक थंय येता आनी हांव बाप्तिस्त आनी ताच्या सगळ्या स्टाफांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण थंय ते अत्यंत बऱ्या पद्दतीन काम करता. अजून पर्यंत म्हाका तांचे कडल्यान कोणा कडल्यान कंप्लेन ना. हांव मोती दोंगरा वेले लोक कोण आयल्या तांकां सांगता दोतोरांक मातशें सहकार्य करा, पासियन्स काडा. थंय रश जाल्यार एक फावटी आपल्याक पयलीं घे, तुका पयलीं घे असलें जाता. कोण पयलीं येता ताका पयलो ट्रिटमेंट. आरोग्य क्षेत्रांत गोंयांत अत्यंत बरें काम चल्लां. कोण SSBक पावला, स्पेशल सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकांक कोण गेल्या कोण हातूंतले कोणी वच्चे न्ही, पूण कोणी पावल्या सोयऱ्यांक घेवन एटॅक आयलो कितें आयलो जाल्यार ताका थंय वतगीर दिसता की हें गव्हर्मेंटाचें हॉस्पिटल काय म्हणून प्रत्येक जाण विचारता. लक्षांत दवर ही जे सुपर स्पेशालिटी ब्लॉक जालो तो विश्वजीत राणे हाणें पुढाकार घेतिल्या. एक अत्यंत एअर कंडिशन, ते डिफरन्शिएशन ना. पयशेकारांक वेगळे रूम, गरिबांक वेगळे रूम ना. अख्खे वार्ड, सगळे वार्ड हे एअर कंडिशन आसा आनी थंय पावतगीर खरेंच प्रत्येक जाण विचारत पडटा की हें गव्हर्मेंट हॉस्पिटल काय म्हणून. ट्रिटमेंट बरो जाता. दोतोर कार्डिओलॉजिस्ट आसा ते एकदम बरे दोतोर, सिन्सियरली काम करता. बायपास करपी आसा दोतोर तोय बरें काम करता. म्हणजे सगळे दोतोर अत्यंत प्रामाणीकपणान थंय पेशंटा कडेन वागतात, बरें काम करतात. आनी गोवा गव्हर्मेंटाचें एक जर भूषण आसत जाल्यार ते कार्डिओलॉजी डिपार्टमेंट ऑफ गोवा मेडिकल कॉलेज हे हांव स्पश्टपणे सांगपाक शकता. हांव त्या दोतोरांचें अभिनंदन करता. बारीकांतल्या बारीक मनशाक, गरीबांतल्या गरीब मनशाक ते पर्सनल अटेन्शन दितात. हांव तांकां सदां फोन मारत आसता. हांव तांकां कितले खेपे रातचो फोन मारता, दिसाचो फोन मारता, पूण केन्नाच ते वाजेनात. म्हाका सांगतात काय न्ही आपल्या घेवन मेळपा लाय, आय वील हेल्प. म्हणजे अशें एक बरो डिपार्टमेंट जे ताचे श्रेय विश्वजिताक वता. आज GMCक आमकां चालू जाल्लो पळोवपाक मेळटा. तातूंतल्यान पयलीं भायर वताले लोक, ते सगळ्यात GMCक सर्जरी करपाक, ऑपरेशनां करपाक GMCक येतात. हांव परत एकदां विश्वजिता कडेन अर्बन डेव्हलपमेंटूय आहा, विश्वजिता कडेन फॉरेस्टूय आहा, विश्वजिता कडेन वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटूय आहा. म्हाका सांगपाक अभिमान आसा की आज पर्यंत आमी जे कितें प्रपोजल घेवन विश्वजिता म्हऱ्याक गेल्या, एक प्रपोजल ताणें पेंडींग दवरना. सगळीं प्रपोजलां क्लियर केल्या. सनसड्यार सुद्दां झाडां लावपाचो ताणें पयलें मान मडगांवकारांक दिला.
सनसड्यार ती झाडां प्लांट केल्लीं आसा. अशे तरेतरेचे स्किमी इनफॅक्ट प्रायम मिनिस्टरान पयर लॉन्च केल्या स्कीम कितें स्वता म्हणजे व्हेंडर्सां खातीर जे व्हेंडर्स रस्त्यार आसा, जे व्हेंडर्स क्लास काडून आपलो गाडो घालून कितें करून धंदो करतात तांचे खातीर एक नवी स्कीम लॉन्च केल्ली आसा. ताचे खातीर म्युनिसिपालिटीन सर्वे चालू केल्ले आसा. 15,000 रुपया लोन, 20,000 रुपया लोन, 25,000 रुपया लोन अशी ती स्कीम आसा. ती स्कीम एक सामकी गेम चेंजर जातली अशें हांव मानता. हांव डायरेक्टराक सांगलां एक दीस केन्ना तरी मागीर विश्वजितान ऑलरेडी ताका सांगलां की एकदां सर्वे करून जातकीर एक दीस तांचो मेळावो घेवन तांकां आमी सांगतले कशा पद्दतीन कितें करपा जाय, फॉर्मां कशी भरप, कितें करप. म्हणून नरेंद्र मोदी ज्या पद्दतीन हें हाडटा, स्किमी हाडटा, तुमच्या लक्षांत आयलें हांव सदांच सांगतालो तुमकां की नरेंद्र मोदीचें ध्येय हें बारीक मनशाचें जीवन सुदारप आसा. आनी म्हणून भारत जर विकसीत जातलो, ह्या देशांतलो गरीब मनीस, ह्या देशांतलो बारीकांतलो बारीक मनीस विकसीत जावपाक जाय. काल आमी म्हजें घर ही स्कीम मुख्यमंत्र्यान मडगांवां लॉन्च केल्ली. आतां म्हजें घर कितें हें थोड्यांक खबर ना अजून. आमचे थोडे जाण विधानसभेन आमकां विरोध करताले, भाशणां करताले, फॉर्मां पिनून भायर उडयताले. आज ते सुद्दां फॉर्मां व्हरतात. ह्या स्किमीचे सक्सेस व तातूंत भितर आसा हे फॉर्मां व्हरून भरून घेता. आनी म्हणून बारीक मनशां खातीर ही स्कीम आसा. हांवें ऑलरेडी आमच्या हांकां सांगलां डिपार्टमेंटान की एक दीस फॉर्मां भरपा खातीर गरज पडले जाल्यार कॅम्प घेतलो वतलो. प्रत्येक वार्डांनी आयडेंटिफाय केले वतले कोणाची घरां आमी करपाक शकतात. हे सगळें तातूंत भितर आसा. तुमी कसलेच चिंता करपाची गरज ना. फॉर्म्स 1-2 दिसां भितर अवेलेबल जातले. हांव तुमकां फॉर्म्स अवेलेबल जातकीर सांगता. गरज पडली जाल्यार वार्डांनी वचून आमी कॅम्प घेवन फॉर्मां डिस्ट्रिब्यूट करतले. लोकांक समजावन सांगपा खातीर कॅम्प घेतले. प्रत्येक गजाल दाखोवन दितले. आनी म्हणून अर्बन डेव्हलपमेंट हो अत्यंत म्हत्वाचो पोर्टफोलिओ आसा जाका प्रायम मिनिस्टर अत्यंत चड म्हत्व दिता. कारण हो डायरेक्टली बारीक लोकां कडेन संबंदीत आसा. आनी म्हणून हांव विश्वजिताचें अभिनंदन करता की ताणें मडगांव खातीर आज पर्यंत जे आमकां सहकार्य दिलां. कसलेय प्रॉब्लम आमी ताजे कडल्यान थोडे प्रपोजल हाडूं ना. म्हणजे ते पे पार्किंग जायत, ते तुगेलें हांगा बिल्डींग म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग रिपेर जायत, ही सगळीं प्रपोजलां ताणें विदावट एनी हेजिटेशन आमकां क्लियर करून दिल्लीं आसा. पयलीं कितलींशीं प्रपोजलां क्लियर केल्लीं आसा. हांव ताजे कडेन एकूच मागता की मातशें पणजे जाला पळय त्या भशेन थोडे रिनोवेशन ऑफ मडगांव म्युनिसिपल बिल्डिंगेचे टेंडर फाल्यां ओपन जाता. पे पार्किंग आमी जें केलां पजल पार्किंग ताजें ऑलरेडी प्री बीड जाल्लें आसा. ताजेंय टेंडर मुखार रोखडेंच ओपन जातलें. मागीर ओल्ड बस स्टँड डेव्हलप करपाचें तेंय हातांत घेतिल्लें आसा. अशे खुबशे प्रोजेक्ट मडगांवां घेतिल्ले आसा. तरी आसतना थोड्यांक दोळे बंद करून चलता तांकां मडगांवां कितें चल्लां तें दिसना. हांव देवा फुडें करून पळोवपाची मातशी तांकां संदी दिवची. कारण तांकां कांयच दिसना मडगांव हांव कितें करपाक येता. हें आरोग्य मंदिर तांकां दिसतना हांव कांय करपाक शकना. तांकां हांव देवा कडेन म्हणटा बाबा तांकां माफ कर अशें म्हूण. आनी तांकां दोळे उगडपाची संदी दी. ते दोळे बंद करून भोंवता तांकां तूं कांय करपाक शकना. आनी म्हणूनच आज हें आरोग्य मंदिर दुसरें आरोग्य मंदिर मडगांव शहरांत ओपन जाता. पयलें अत्यंत बरे पद्दतीन चलता. म्हाका खात्री आसा ह्या ताज्या जागी बरे पद्दतीन चलतलें. आनी विश्वजिता कडेन हांव मागतां की ज्या पद्दतीन ताणें आमकां सहकार्य केलां त्याच पद्दतीन उरल्या त्या दिसांनी आमकां ताणें सहकार्य करचें. कारण आज आमी पळयतात की अर्बन हेल्थ अर्बन डिपार्टमेंट हें अत्यंत म्हत्वाचें डिपार्टमेंट आसा बारीक मनशा कडेन. आनी तो सदांच तयार आसता असल्या लोकांक हेल्प करपाक. ताजे कॉन्स्टिट्युएन्सीक ताणें कितें केलां तें हांवें पळयलां. मोठ्या प्रमाणाचेर ताणें काम केलां. बारीक लोकांक काल ताजी मिटींग जाल्ली. म्हज्या घराचे 3,500-4 हजार लोक ताज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतले जमिल्ले थंय. आनी ताका लागून ताजे कडेन मागता की आज पर्यंत जशें सहकार्य दिलां तशेंच ताणें सहकार्य आमकां करचें. आनी इतलें सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांचे जितले कौतुक आमी करप तितले कमी. आमचे ते अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसात आनी चेअरपर्सन ह्या नात्यान गेल्ली 3 वर्सां म्हाका दिसता एक्कय प्रपोजल म्युनिसिपालिटीचें आमचें जालें ना. अशें केन्नाच जालें ना.
आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान हे आज हेल्थ सेंटरय बी म्हाका दिसता मडगांवचें दुसरें हेल्थ सेंटर आनीक आतां कळयले त्या प्रमाणे तिसरें सेंटर शिरोड्यार जावपाचें आसा. सदांच मडगांव नगरपालिकेचेर टिका जाताली. मडगांवचो कॅन्सर संसडो आनी संसड्या वयल्यान सगळ्या कावन्सिलाचेर टिका करप, मडगांवच्या आमदाराचेर वायट वायट बरोवप, कावन्सिलाचेर टिका करप आनी आज हेल्थ मिनिस्टर आनी आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी तितलोच तांकां सहभाग आमच्या आमदाराचो आमी फाटीं लागून आयज संसडो इतलो क्लियर जाल्ले कडेन आसा. हांव सदांच पत्रकारांक सांगतालो आज आमी संसडी इतले क्लियर जाल्ले कडेन आसा. तुम्ही वचून पळया संसड्यार आमचो भितरलो तो पोट ते बॅडमिंटन खेळपाक इतले निवळ जाल्ले कडेन आसा. 1 किलो पसून वेट गार्बेज आमच्या संसड्यार उरना आनी त्यात हाचे सगळे श्रेय हांव तुमकां सगळ्याक ताळे मारता. जे श्रेय सगळे आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट आनी मडगांवच्या आमदाराक वता. सगळ्यांनी ताळे मारून तांचें अभिनंदन करचें. आमी फक्त माध्यम सगळे त्रास ताणी घेतिल्ले कडेन आमकां दिसता प्रत्येक दिसा आमी फॉलोअप करता आनी इतले करून आज हे हेल्थ वेलनेस हेल्थ सेंटरी हांगा इनोग्रेट जाता. नॉर्मली कशें आसतालें की केन्नाय घरान म्हजे कडेन काय ट्रेजेडी घडली. म्हजो ड्रायव्हर हांव पणजे गेल्ले कडेन आसतना आल्तिनेचेर PWD ऑफिसांत गेले आसतना म्हज्या ड्रायव्हराक अटॅक आयलो. म्हजेरूच तितलो पेज आयलो. लागीं खंयच हेल्थ सेंटर ना, खंयच ना. कोणाक फोन केले मागीर कोणें सांगलें की पणजे CCP करून हेल्थ सेंटर आसा ताका थंय व्हेलो. अशी मनशाचेर एकदां परिस्थिती येता. आनीक आज मालबाट आनी ताच्या सरावंडींग लोकांची एक अशी तुमकां आज अशी एक फॅसिलिटी मेळिल्ली आसा. केदे रातचे वेळार केदे वेळार खंय कितें जालें जाल्यार हेल्थ सेंटर लागींच आसा. म्हणजे मनशाक भंय इतलो उरपाना बाबा आखांताक कितें जालें जाल्यार पयलीं आमी हेल्थ सेंटर ताका व्हरून ताका चॅकअप करपाक जाता. मागीर डिस्ट्रिक्ट सपोज हॉस्पिटलांत व्हरये पणजे GMCक व्हरुये. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हे हेल्थ सेंटर हांगा जाल्ले कडेन आसा. हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आमच्या आमदाराक एक हातांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच डायनामीक हेल्थ सेंटराकय देव बरें करूं म्हणटा. लास्ट एक गोश्ट सांगतानी काबार करता येवकाराचें उलोवप. सर आमी खूब तुमचे आभारी आसात कारण हांवें पयलीं सुरवातेक भाशण करतना सुरवात करतना म्हळें की संसदाचेर आमची खुबशी टिका जाताली. संसद म्हणल्यार नगरपालिकेक कॅन्सर अशें जातालें. ताणें इमिजिएटली डिसिजन घेवन ग्रीन लंग्स हो म्हणजे फॉरेस्टाचो ताणें फॉरेस्टाच्या मार्फत ताणें व्हडलो सामको आमचे ग्रीनरी म्हणजे जवळ जवळ 500-600 झाडां आमी संसड्यार रोयलीं. आनी संसड्या भितर सरतना आतां तेजें इम्प्रेशन अशें जातलें ती झाडां एकदम फुलतकीर की ताजें इम्प्रेशन अशें जातलें की जणू काय आमी खंय तरी हातून भोंविल्ल्या भशेन दिश्टी पडटलें. तुमी केन्नाय कोणी गेल्यार वचून पळयात ती अजून झाडां जावना. झाड जातलें आनीक म्हयन्या 2-3 म्हयन्यां ती झाडांचो तांकां कलर येवपाक लागतलो. चड कांय वेळ घेना. तुमकां सगळ्यांक परत येवकार दिता. आतां योगीराज कामत सकयला तांणी वयर येवन बसचें. योगीराज कामत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. खरें म्हळ्यार आयज एक हिस्टोरीक दीस. हांवें हिस्टोरिकल दीस इतल्याच खातीर म्हळां म्हाका दिसता गोंय राज्याक 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीसी आहा आनी मडगांव एक अशी कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 वेलनेस सेंटर आज जातात. दुसरें आज पयर एक मोतीबागात जालें आनी आज दुसरें मालबाटान वॉर्ड नंबर 17 जालें. खरें म्हणल्यार जितलें उलोवप तितलें कमी. म्हाका वेलकम करपाक लायला. माचे वेले माने आसतना आयचे मुख्य अतिथी गोंय राज्याचे डायनामीक हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणेजी, आमचे मडगांवचे लाडके आमदार गोंय राज्याचे PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत सर, आमचे डायरेक्टर श्री ब्रिजेश मणेडकर, आमचे चीफ ऑफिसर मधु नार्वेकर. Healthcare services. With a dedicated MBBS doctor, trained nursing staff, and free diagnostics and medicines, this center will truly make healthcare accessible for all. That's the Goa model, a model appreciated everywhere. I, Dr. Pratishtha Kunkarenkar, on behalf of the Margao Municipal Council, the Directorate of Municipal Administration, and the Directorate of Health Services, extend a warm welcome to one and all for this inaugural ceremony of Urban Ayushman Arogya Mandir, Malbad.
A warm welcome to all our dignitaries. We are honored to have with us Honorable Chief Guest, Honorable Minister for Health, Urban Development, Town TCP, Forest, Women and Child Development, Shri Vishwajit Rani Sir. Minister for PWD, Legal Metrology, Captain of Ports, Shri Digambar Kamath Sir. Chairperson, Margao Municipal Council, Shri Damodar Shirodkar. Srimati Babita Naik, Vice Chairperson, Margao Municipal Council. Shri Madhu Narvekar, Chief Officer, MMC. Shri Yatindra Maralkar, Secretary, Urban Development. Shri Vijesh Manerkar, Director of Municipal Administration and Member Secretary, Jisuda. Dr. Rupa Naik, Director of Health Services. Shri Siddhant Gadekar, Ward Councillor, MMC. Shri Deepak Desai, Municipal Engineer, MMC. Please give a loud round of applause